हाय गायज कोगली कशी आहे तुम्ही न्यू इयर कसो जाल तुमगेलो कित्याक हो वयतलो ब्लॉग 2 तारीख सो तेका लागून दिसता तुमगे न्यू इयर कसो जाल काय म्हणून सो आयज हाचे रेडी जाताय मिसा वचपा 11 o'clock कॉमेज 12:45 मिसा आनी 11 o'clock जेजू स्पोज कोतो म्हण की सांगलोले फादरीन सो तेका लागून आनी आतां जालें 10:30 सो आतां न्हेसताय आनी आयज रोप दाखयता तुमकां मागीर बाबा मिसाचे येयले उपरांत बाब न्हिदलो आतां मागीर फॅमिली फोटो बीन काडूंक काय क्रिसमसा मेळना बाब न्हिदलो न्हू सो आमी न्हिदोली मागीर सगल्यान कांय काडूं ना कांय करूं ना सो आयज रोप काडला सगल्यांचो तो तुमकां दाखयता कोण कित कित घालताय ती ओके हो ड्रेस हांव घालतलें हो ड्रेस म्हाका मागीर फ्रेंडान हाडलोलो युकेसून येयले तेन्ना तेणें म्हाका गिफ्ट केलो हो सो आजुनूय घालूं ना जालो तो आयज न्यू इयराक घालता हो हे बाबा गेले हे पेंट बाबा गेले सूट हाडूं ना तेका मम्मी गेले हे आनी हे सिसिला गेले तेजेर न्हू हे सो तेजेर कोटी सो आतां रेडी जाता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके आयज हेचे रेडी जाले हो मागे ड्रेस ओके आरशान दाखय तुमकां बॅक कॅमेरा हेचे वयल्यान हांव कोटी घालतलें ड्रेसाचेर कोटी घालता आनी वयताय आमी लेट जातलो मागीर येयले उपरांत मेळटा रेडी जाली वचपा चिकू लूक दाखयता चिकू लूक दाखोवनाय न्हू चल लूक चिकू शो हेड नानू सिरियल अरे हेर काट कोतो म्हूण आसताय आमी पूण तो हेर काट करूंक दिना बरें मारूंक मेळना तेगेले न्यू इयर यूट्यूब फॅमिली मेंबर्स सगल्या गाडयेन बसले शिंहात आनी तिन्ने गाडयो हाय मुखार प्लस आमी ती चायेक गेले हावजी बी हाय पूण आमी रावपा नाय फुडले गाडी काडटा आमी वयतली बाब न्हिदलो बाब ना जाग घाट पावन मेळटा हाय गायज हॅपी न्यू इयर सगळी कशी आई जय हा रांता विश कोरगे हॅलो कशी आहे माझी फॅमिली हॅपी न्यू इयर जालें जेवण पळय आमी करता चिकन आयज रोस काडला चिकन करपाक गरम मसालो घाला पूण चिकन रोस काडला आयज रोसान करया म्हणलें आयज आनी पुलाव आनी बांगडे तोवता आनी शीतूय सो जे रांदताय आमी दाखयता तुमकां चिकन शिजता आमचें रान करतायच बांगड्याचे मसालो लावपाक दवरला सगळें शिजता आनी आयज ब्लॉगांत कॉमेंट्स केला एका सुमार सकाळीं उठलो च्या बी सकाळीं जालें आमगेलें आनी आतां कोता मागीर मेळटा तुमकां ओके बांगड्या मसालो बी लायता आनी गायज आतां तुमकां इवनींग मेळटा 5:15 जाल्या आनी स्मॉलशी अपडेटूय हो व्लॉग वयतलो हाल्या 2 तारीख आनी तेजे पयलीं 3 सुमार तुमकां ग्लॅम गर्लाचेर व्लॉग येतलो सो दोनूय चॅनलाचेर हांव रेगुलर जावपा ट्राय करतलें सारकें रेगुलर म्हणटा ते दोनूय ग्लॅम गर्ल आनी लायफ स्टोरी हो रेगुलर हिंदी चॅनलाचेर न्हू एक कमेंट येयलो गोंयकार जावन हिंदी कितें उलयता काय ओनाची रेसिपी तो मागीर हिंदी चॅनल ताका सांगेल थिंगा तो मागीर हिंदी चॅनल म्हळ्यार हिंदी चॅनलाचेर रेसिपी हिंदीन येताय म्हळ्यार कोंकणी चॅनलाचेर पयलीं येताय ती रेसिपी हिंदीचेर हांव रेगुलर पायना केन्नाय ब्लू मुनान येताय तशें घालता सो त्या चॅनलाचेर रेगुलरली जावपा जाय म्हयन्याक 2 ना 3 तो रेसिपी म्हाज्या त्या चॅनलार वचूं जाय हो हांवें न्यू इयरान हें घेयलां की ट्राय करतलें रेगुलर जावपा चॅनलाचेर हे 3 आनी एम्ब्रॉयडरी चॅनल जाल्यार सारको स्टॉपो केला हांव नोको केन्ना तेका न्हू पासियेंस जाय एम्ब्रॉयडरी चॅनला वस्तू सगल्यो हाडलोल्यो पासियेंस ना करपा अशें दिसता सो तें एक जालें सो हे न्यू इयराचे डे असो गेलो चिंत्तालें आतां आमी ह्या वर्सान आमी गोठ चोवपा भायर वचो नाय खंयच वचो नाय चड भायरूच सरोना हांव गरज आहा जाल्यारूच भायर सरला चड हें करूना सो
कांय हें करूं ना हुंयच वसो ना फकत आमगे कपलाचो जाल्यार इगोर्जेचो बाहेर नायच ना ते बाब न्हिदलोलो सो आनी तो मुखार हाटेन हांव वसो ना इश्शीचें येयलें हुंय वसो ना सो ह्या वर्सा हें तरी डिसायड केलां अननेसेसरी हांव हुंय वचपा ना आनी अननेसेसरी म्हणल्यार अशें बारीकशें काम तें अवॉयड कोत्तोलें जाता तितलें अवॉयड कोत्तोलें कामां आनी बल्कान कोत्तोलें 2-3 कामां एकू बाराबर आतां म्हाका आतां सावथा वचों जाय मार्गांव वचों जाय सो एकू कामां लागोन हांव कितें कोत्तालें एकू काम आहा म्हाका तें घरा कोणें कितें काम आहा जाल्यार वयतालें येतालें अशें कोत्तालें आतां ना आतां हांव 2-3-4 कामां एकठांय कोत्तोलें आनी एक डे कोत्तोलें आनी वयतलें 5 कामां करून येतोलें आनी पणजे बाहेन अशें 3-4 कामां आहा जाल्यार करून येतलें अदरवायज हांव हुंयच ह्या वर्सा चड वचपा ना अननेसेसरी चोय एक येयला कित्याक जाल्यार कितें जाता आयज एक काम करून गेलें दुसरे दिसा दुसरें काम कर तिसरे दिसा दुसरें काम टायर्डनस जाता आनी जायना आनी पेट्रोलाचे मागीर तुमी जाणा न्हू गाडयेक म्हाका 2000 पेट्रोल ते 4000 पेट्रोल हांव दोनू घालता लास्ट 2000 पेट्रोल घालता गाडयेक ते गाडयेक 2000 पेट्रोल मागीर 2 ट्रिपीकू काबार जाता पेट्रोल चड खाता गाडी आमगेली आतां आनी बजेटा मागीर बसता तें सारकें हालोता बजेट तेका लागून हें चिंतलां ह्या वर्सा बरें प्रॉपरली कोत्तो म्हूण जालें आनी न्हू म्हाका फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाका न्हू झाडां हाडपा वचों जाय म्हाका तें झाड न्हू हांवें युट्यूबाचेर न्हू सर्च केलें म्हाका मेवलें तें तुमी म्हणटले हुंयचें झाड कितें कोत हें काय म्हणून जेजू आहा न्हू मातसो न्हू पातो आहा तो सो तो न्हू न्हिद तेन्ना बी न्हू असो बॅन जाता आनी बाबागे सरपळीचो आहा जेजू पूण तो न्हू हे सरपळी वचना हो चोयता हिका नाजाल्यार बेबची घालची पडटा म्हूण ते अशें हें केलां सो ती न्हू पप्पल न्हू पानां आसताय तेगेली पानां पप्पल दी पानां आसताय पप्पल आसताय ती म्हाका मेळोना न्हू हाटल्या दिसांनी मडगांव गेलें तेन्ना सो म्हाका तें एक काम आहा तें करपा जाय पणजे 4 पिलर्स 3 मेळटा थिंगा एक आहा झाडांचे 2-3 आहाय थिंगा झाडांची लायनीन सो थिंगा वचून चोवपा जाय तें सो तेका लागून ना बेश्टें वचपा ना आनी कितें 2-3 कामां एड कोत्तोलें आनी मागीर वयतलें सो ह्या वर्साचें तें 2 केलां हें मोतीन दवरलां हार्डवर्क एवरीडे करूंक जाय जाल्यारूय तुका सक्सेस मेवतली हार्डवर्क करीत जाल्यार रेगुलर विडियोज वयतले आनी मागीर म्हाका बरें जातलें खंयचो विडियो एक वायरल वयतलो आनी सगळे विडियोजां मागीर व्यूज येतले तें एक केलें फर्स्ट सेकेंड अननेसेसरी हुंय वचप ना आनी हुंय हें करप ना अशें ना मागेलें गरज आहा थिंगा 2 आनी थर्ड आहा तें मागेलें हें घेयलें तें हांवें की म्हाका आतां ह्या वर्सा बॅड कमेंट्स बी येताय न्हू धीत राय मुळत राय कांय हें करपा ना केन्नाय चुकोन तकली म्हणल्यार सारको राग येयलो न्हू सारको दिसोलें म्हाका आन्सर करूंक जाय अशें म्हणून जाल्यारूय कमेंट करतलें नाजाल्यार करपा ना चिकू येयलो पापा बट यू आर दॅट बेबी वेंट होम वर्सा हें घेयलें हांवें चोया कशें जाता कितें जाता तें हे 2 तर गेल्या ते कंटिन्यू करतले कमेंटाचे ते चोया कशें कितें जाता तें ट्राय करतले अवॉयड करपा आनी एक केल्या हाजे लायफान कितें म्हाजें सद्दांच आसतालें न्हू तुमकां की हें कशें कितें जालें हांव तुमकां शेअर करतालें बरें जाल्यारूय शेअर करतालें आनी वायट जाल्यारूय अशें शेअर करतालें थिंगाचे वस्तू भायर रोखड्यो शेअर करतालें न्हू सो हे पाटी हांवें चिंतिलां कांय शेअर करपा ना वायट हेटरस वायट कितें आहा न्हू तें देहातीन सोडटलें कित्याक न्हू कांय नाका म्हाका बॅड म्हाजें कमेंट ह्या वर्सासून मुखार कांय म्हाका बॅड नाका म्हागे चॅनलाचेर हांवूय कितें वायट उलोवंक नाका म्हाका आनी फुडलीं कितें म्हणटा थिंगा कमेंट्स बी येताय न्हू वायटूच तें धरतलें तें डिलीट करपाक तें तशें सांगतलें आनी कोण कितें कोताय तें सगळें रिकॉर्ड बी करून दवरतलें बट केन्ना मागीर तोंडानसून अशें सांगपाना अशें जालें तशें जालें जाल्यार तें कांय हें तरी चोयलां कितें जाता तें न्हू हांव सांगता न्हू अशें जालें तशें जालें म्हूण तें फायद ना तें सांगोन बी सो बेटर सोडून दिवपाचें सो ही न्हू हांवें थोडीशी
अशी आहे या वर्सा हांवें हें केलां आतां चिकू येयलो हेडोन कित्याक भुरगीं नाय म्हणून आनी तो कितें कोता जाणा सो दाखयता क्रिसमस ट्रियाक न्हू अशें स्मॉल स्मॉल गिफ्ट जायलाय न्हू ते सगळे काटा ओपन कोता दितो ते गेले हे हा न्हू ते काटान मुड्डिता तेगे पीट कोता कितें कोता रे कितें कोता कितें हा पंच पंच हा तसो कोता हें कोता काटा आनी गिफ्टाचे कोता आनी येस आयज आमगे न्यू इयर असो गेलो आनी हो ब्लॉग तुमकां 2 तारीख येयलो तुमगे न्यू इयर कशें केलो तुमगे कशें कितें जालें बरें दिसलें तुमगे न्यू इयर कशें केलें आनी तुमगे ह्या वर्साचें न्यू कितें चिंतिल्लें तुमी तुमगे लायफ मुखार कशें व्हरपाचें कितें सांग sit on the sofa and do what you so yeah कशें तें ओके मेळची नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज रेगुलर विडियोज येतले 3 to 4 मिनिट्साचे बी येतले जे आता ते बी शेअर करता तुमचे कडेन तोले येता तुमकां ओके सो बाय